लोधा मेगा हाऊसिंग प्रकल्पाक विरोध करून आंदोलनाक बसून लोकांनी 108 दिसांचो विक्रम केलो. पूण फायदो कितें? सरकार पुरायपणान आडनदर करून लोधाकच तेको दिवपाक वावुरता म्हणपाक अतिताय जावची ना. ही केस कोर्टात चलता आनी कारापूर खुलेआम काम चालू आसा. ही लोकशाय काय हुकुमशाय? लोकांक प्रश्न पडला. कारापूर गांवचो दोंगर मातये भरवण करून लोधा आपलो मेगा हाऊसिंग प्रकल्प घेवन आयला. थळाव्यांनी साबार विरोध करूनय कांयच फायदो जालो ना. आंदोलन करून 100 दीस हुपल्यात. दिल्ली वचूनय आंदोलन केलें, पूण सरकार कांयच काना मनार घेना. होच तो लोकांच्या हिता खातीर आनी आम जनते खातीर वावुरपी सरकार? लोकांनी लोधाक कशेंच पुराय जावपाक दिवची ना अशी सोपूत घेतल्या. मजगती जीपीसीसीचो अध्यक्ष गिरीश चोडणकार सुवातेर पावला. ही मोहिमा गेली 108 दीस जाले. सगळ्या गांवकारांनी एक जावन एकजुटीन ही फायट चालू दवरलेली आसा. डेमोक्रेटीक इलेक्टेड जे सरकार असतात तो सरकार लोकांच्या आदेशाचेर चलता. हांगा अशें पळोवपाक दिसता 108 दिसांचो एक आंदोलन करप, ते सस्टेन करप. ओपोजिशन आनी हांगा जो विश्वजीत राणे ह्या प्रोजेक्टाक पुरस्कर्ता आसा, सीएमाचोय ताका सपोर्ट आसा. आनी तेणी डेफिनेटली हांगा खूब अटेम्प्ट केले आसतले त्या गांवच्या लोकांक डिवायड करपाक. जे गव्हर्मेंट सर्वंट्स कोण आशिल्ले त्या गव्हर्मेंट सर्वंट्साचेर प्रेशर हाडून थोड्यांक कोणा तरी काणकोण ट्रान्सफर केल्ले आसा, थोड्यांक धमकी येतात. आनी तरी आसतना ह्या गांवच्या आमच्या सगळ्या बहुजन समाजाचे जे लोक आसात, गांवकरी आसात, त्या सगळ्या गांवकऱ्यांचे कौतुक करून दिसता की 108 दीस सुद्दां आपलो गांव वाचोवपाक तेणी सगळो त्याग हांगा केल्लो आसा. व सरकार आज लोकविरोधी कशा पद्दतीन वेगळी वेगळी कामां करता. गोंयचें अस्तित्व काबार करपाक जशे ही जोडी नंबर 1 विश्वजीत राणे आनी चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तेंच्यांनी म्हाका दिसता जे षडयंत्र केला गोंयचें अस्तित्व सोंपोवपाक, तातूंत हें एक ज्वलंत उदाहरण. कारण ज्या वेळार गांवचें अस्तित्व सांबाळपाक गांवचे लोक उठ्ठा आनी खास करून आमी पळयता की हांगा आमच्यो माता भगिनी गेली 108 दीस जाले हांगा सातत्यान ह्या म्हाका दिसता आंदोलनाक सदैव डेली न चुकता येता. तातूंत म्हाका दिसता ह्या सरकाराक ह्या गोंयचे लोकांचे भावनेचे आनी गोंयचे अस्तित्वाचे कांयच पडून गेलें ना. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.